खोतीगांव पिंपळामळ रान खात्याचे चॅकपोस्ट बांदपाक सुरवात केल्ली. थळाव्यांनी ते बंदय उडयलें, पूण फावरान हे काम परत सुरू जालें खंय. आमचो रान खात्याक पुराय तेंको आसा. ते रानजीवनाचे भलायकेक लागून वावुरतात, पूण गांवांत गेट घालपाक आमचो विरोध आसा. खोतीगांव, श्रीस्थळ आनी पैंगीण पंचायतीच्या सरपंचांनी बसकेंत आपलो निर्णय सांगलो. काणकोण तालुक्यातल्या खोतीगांव पंचायत वाठारांत आशिल्ल्या पिपळावळ हांगासर रस्त्याच्या लागीं फॉरेस्ट डिपार्टमेंट जे घर बांदता ते घराक लागून सद्याक तरी संपूर्ण खोतीगांव, गांवडोंगरी आनी काणकोण तालुक्याक एक वादग्रस्त विशय तयार जाल्लो आनी ह्या विशयाक लागून कांय खोतीगांवांतल्या सुमार 100 लोकांनी मामलेदार, कलेक्टर त्याच बरोबर पंचायतीक निवेदनां दिल्लें. तरी पूण हें काम जोमान चालू आशिल्लें आनी सद्याक पंचायत सुद्दां ज्या पद्दतीन लोकांक कॉपरेट करपाक जाय आशिल्ली त्या पद्दतीन जायत नाशिल्ली. त्या वेळाचेर आयज ह्याच विशयाक अनुसरून खोतीगांव पंचायतीचे सरपंच, श्रीस्थळ पंचायतीचे सरपंच आनी पैंगीण पंचायतीचे सरपंच आनी त्याच बरोबर हेर तांचे समर्थक एकठांय येवन आयज ह्याच विशयाक दुजोरा दियत तांच्यांनी सांगलें की जे फॉरेस्ट डिपार्टमेंट कितें घर किंवा आनी कितें करता तांकां आपलो सपोर्ट आसतलोच. कारण खंय फॉरेस्ट डिपार्टमेंट जे आसा वायल्ड लायफाक किंवा वायल्ड लायफा रिलेटेड रस्ते किंवा वेगवेगळ्या डेव्हलपमेंटाच्या कामाक मदत करता जाल्यार फॉरेस्ट डिपार्टमेंट जे कितें करता ते करूं दी. पूण ह्या हांगा रस्त्याचेर म्हणजे खास करून पिपळामळ हांगासर गेट मातशें आपूण घालपाक दिवचे ना आनी जर घातली जाल्यार आमी उगी रावचे ना. आनी सद्याक हो विशया संदर्भान आपूण रायटींग लिखीत स्वरुपाचें पत्र लेखन करून घेतले अशें ह्या वेळार खोतीगांवचे सरपंच वृंदा वेळीप हाणें सांगलें. काणकोणच्या खोतीगांव पंचायतीत रान खात्याच्या चॅकपोस्टाचे चलिल्ल्या बांदकामाक लागून थळाव्यांच्या कपलार आटयो पडल्यात. हे बांदकाम थळाव्यांनी मागण्यो करून बंद दवरिल्लें, पूण एका म्हयन्या उपरांत परतून चालू केलां. थळाव्यांक कसलीच आडमेळी जावंक फावना. आमी आंदोलन करतले अशी शिटकावणी खोतीगांव जागृत नागरीक संघटनेन दिल्ली. तरी हे काम नेटान चल्लां. म्हणून आज ह्या लोकांनी रान ती वयली सांबाळली म्हणून ती आज आसा टिकून. पूण तेजेर फॉरेस्ट एक्शन घेता, रिजर्व फॉरेस्ट फातर घालता. त्या आमदारा दिसना बाबा ते ह्या लोकांक त्रास जाता म्हणून गेट घालचे म्हणून कळटा. पूण त्या आमदारा दिसना बाबा ही गेट नाका आनी हे रिजर्व फॉरेस्ट जाय फाल्यां लोकांक भितर वचोंक मेळची ना हें तेका कळना. ना जाल्यार तूं कितें आमदारा तरी जायना मरे तें बरें. आमदार म्हणटा असो आसपा जाय. आतां सगळ्या नांव गेलां पळय न्हू तें कांयच केलें ना. सूड बुद्धीचें कितें करूंक जाय राजकारण आनी सूड बुद्धीचे गेटी घालपाचे लोकांचेर वो आक्षेप करपाचो असो संभव येवपा जायना. आनी येवप न्हू हें बरें नितळ आनी बरें स्वाभिमानान आमचें काणकोण चलपा जाय. आख्खे काणकोणकर आनी आख्खे गावणकर खोतीगांव सगळे एक जाण हे आमी परत सांग. आमी आतां सगळे काणकोण गावणकर हे सगळे लोक एक जाण आमी आंदोलन करतले म्हणजे रस्तो आडयतले. खोतीगांव, श्रीस्थळ आनी पैंगीण वाठारांतल्या सरपंचांनी रान खात्याच्या बांदकामाक पुराय तेंको दिवपाचें स्पश्ट केलां. रान खातें रानजीवन आनी उदरगतीचेर वावुरतात, पूण आमी गांवांत खात्याक गेट घालपाक दिवचे ना, सरपंचान सांगलें. जशें उदकां रावन माश्या कडेन वयर करपाक जायना तशे पद्दतीन आमच्यांनी फॉरेस्ट डिपार्टमेंटा कडेन वयर करपाक जायना. कारण खोतीगांव, पैंगीण आनी लोलयेचो तिडवण भाग हो सुद्दां कांय अभयारण्य येता, वायल्ड लायफा येता आनी ताका लागून आमकां खुबश्यो गोश्टी तेमकांय बी सांबाळून घेवच्यो पडटा. आनी तेमी आमी सांगलें की आमी तुमकां सांबाळून घेतात. आनी अशे परिस्थिती आमी आतां पंचायत बॉडी जाले नंतर खुबशीं कामां फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाच्या जमनींतल्यान आमी केलात. इवन आवळी वचपाची वाट दाण्याक आतां मोटरसायकल वचपाक लागला दोनी वाटेन. मागीर बड्डेची वाट चालू आसा. ते जे काम करता पळय तेमकां डायरेक्ट पंचायतीचें परमिशन लागना म्हूण सांगलें आसता तेमी. तेमकां डायरेक्ट ऑर्डर तेमची पंचायत कांयच लागना तेमकां. तुमचो सपोर्ट आसता काय? आमी तांकां कांय सपोर्ट करूं वचो ना न्हू, पूण जे आमची कामां जाता बरी जाता तेंचो आमकां हातभार आसा. मुखेल म्हळ्यार आमचो ट्रायबल भाग जो आसा खोतीगांव, गांवडोंगरी, आमोणे पैंगीण सुद्दां तातूंत कांय भाग येता, माली तिरमाळ आसा. सो हे फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाच्या अंडर येता आनी ह्या फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाच्या अंडर आशिल्ल्यान आमचे जे ट्रायबल सगळे भाव भगिनी जे आसा तांकां सगळ्यांक फॉरेस्टाचो आदार हो जायच. फॉरेस्टा शिवाय खंयचीच कामां जायना आमची.
आनी आतां मेरेनचें जशें वृंदाबाईन सांगलें तशें की फॉरेस्टाचो आमकां खुबदां पालोव मेळिल्लो आसा. आतां रानाक आशिल्लें आमकां जें लागता ती लांकडां लागता तें ज्यो गरजो आहा घरा खातीर कितें आहा ती मिनिमम सुद्दां फॉरेस्टाच्या सपोर्टान म्हणजे जी मेल्ली झाडां आसा कितें आहा ती सुद्दां आमकां फॉरेस्ट आमच्या बांदवांक व्हॅल्यू म्हणून इतकें सामकें व्हडलें हें करपा वचना. पूण ज्यो गरज आसा ती त्या भागार रावता म्हणल्यार ती गरज आसा त्या आमच्या सगळ्या लोकांची भागता. गोवा 365 खातीर देविदास गांवकर, गौतमी गांवकर आनी मुजैफ शेख.